In a fresh crackdown, Kalangut police arrested 4 touts during a special enforcement drive in area. PR Lakshmikant Amonkar said such operation will continue regularly to curb illegal activities and maintain order in the busy tourist zone. आज कलंगूट पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हटल्यार की आमी पळयलां की ह्या दिसांनी टावट्साचें प्रमाण जें आसा हे कलंगूट आनी बागा ह्या वाठारांत जास्त प्रमाणात वाडलेलें आमकां दिसना की येयलेलें आसा. ह्याच कारणाक लागून कलंगूट पुलिसांनी एक स्पेशल टावट्सांचेर एक ड्रायव्ह घेतलेलो आसा आनी आयज तिसरो दीस आसा हो ड्रायव्ह तांच्यांनी कंटिन्युअसली चालूच दवरलेलो आसा. ह्या कारणाक लागून कलंगूट पुलिसांनी बऱ्या तरेन एक्शन घेतले आनी हो टावट्सांचो ड्रायव्ह आसा हो तांच्यांनी कंटिन्युअसली चालूच दवरलो. पहिल्या दिसा आमी पळयला की कलंगूट पुलीस स्टेशनावयले पी.आय. लक्ष्मी आमोणकर व कलंगूट पुलीस स्टेशनावयले पुराय स्टाफ जो आसा यांच्यांनी एक ड्रायव्ह घेतलो आनी तेतून 13 टावट्सांक त्यांच्यानी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरले. त्याच्या उपरांत दुसऱ्या दिसा आमी पळयला की म्हटल्यार काल आमी पळयला की हो ड्रायव्ह जो आसा त्यांच्यानी कंटिन्युअसली चालूच दवरलो आनी 8 टावट्सांक त्यांच्यानी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरले. तर आयज आमी पळयला की कलंगूट पुलिसांनी हो ड्रायव्ह कंटिन्युअसली चालूच दवरून 4 टावट्सांक त्यांच्यानी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरलेले आसा आनी आयज हो ड्रायव्ह त्यांच्यानी चालूच कंटिन्युअसली दवरून 4 टावट्सांक त्यांच्यानी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात सद्याक दवरलेले आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा हे पुलिसा कडल्यानूच जाणून घेवपाचो आमी सद्याक प्रयत्न करतले. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे कलंगूटच्यान.